नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या ह्या बुलेटिनान हा प्रणिता रेडकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां आदी पळोवया आयच्यो हेडलायन्स। सोपूतविधीची तयारी नेटान सुरू, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेतलो तयारेचो नियाळ। नव्या सरकारान मंत्रीपदां कोणाक, सस्पेन्स अजून कायम। भाजपाचोच उमेदवार जातलो सभापती, मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो विश्वास। हांव लोकांचो उपकारी म्हणटा मुख्यमंत्री। काँग्रेसी उपरांत आता आपान केले दरवाडी विरोधांत आंदोलन। गोंयचे चलयेचो सेंट्रल लंडनान जालो खून, हॉटेलान बशिल्ल्या गिरायकान केलो खुनशी हल्लो। आनी आता खबरो विस्तारान। आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री पदाची सोपूत घेतलो, जाल्यार ताच्या सयत कांय जाण मंत्रीपदाची सोपूत घेतले। मंत्रीपदां कोणाक मेळटली हाचे विशीं अजूनय थारूंक ना अशें प्रमोद म्हणटा। ह्या सुवाळ्याक 10,000 परस चड लोक हाजीर रावतले। सोपूतविधीच्या कार्यावळीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा, केंद्रीय फुडारी नितीन गडकरी तशेंच 10 राज्याचे मुख्यमंत्री हाजीर रावतले। गोंयांतल्या विविध संघटनेच्या प्रतिनिधी सयत आदले मुख्यमंत्री तशेंच गोंयांतले आनी गोंया भायले धर्मगुरू ह्या सुवाळ्याक हाजीर रावतले। मोठ्या दबाज्यान आयोजीत जावपी ह्या सोपूतविधी सुवाळ्या खातीर माचयेर खासा गोंयची विधानसभेची प्रतिकृती उबारल्या। सोपूतविधीच्या वाठारांत सुमार 2,000 परस चड पुलीस बंदोबस्त दवरला। नव्या सरकारान मंत्रीपदां कोणाक मेळटली हो सस्पेन्स अजूनय कायम आसा। मंत्रीपदां वांटपाची ही वळेरी आयत्या वेळार जाहीर जावपाची शक्यताय राजकीय मळावयल्यान व्यक्त जाता। मंत्रीपदाची उमळशीक एकेवटेन आसाच, पूण सगळ्यांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची भुमिका चड म्हत्वाची थारतली। शांत दिसपी हो मुख्यमंत्री कोणाक आनी कित्याक मंत्रीपदां दिवपाक जाय ते बेस बरो जाणा। 28 मार्चाक प्रमोद सावंत सोपूत घेवन रितसर मुख्यमंत्री पदाचो ताबो घेतलो। ताच्या सयत कांय जाण मंत्रीपदाची सोपूत घेतले, पूण हे कांय जाण कोण ही वळेरी अचकीत सोपूत विधीच्या दिसाच जाहीर जावपाक शकता। इतले मजगती मंत्रीपदां मेळोवपाची सर्त सध्या नेटान सुरू जाल्या। बाबूश मोन्सेरात, रोहन खंवटे, सुदीन ढवळीकार, विश्वजीत राणे ह्या सारख्या दबंग फुडाऱ्यांनी लेगीत लॉबिंग सुरू केल्या। ह्या गडगंज फुडाऱ्यामदी नव्या निवडून आयिल्ल्या फुडाऱ्यांचोय आस्पाव आसा। मंत्रिमंडळाच्या ह्या वळेरीत खंयच्या नवीन तोंडाक सुवात मेळटली काय हो प्रस्न लेगीत आसाच। इतले मजगती मिस्टर कूल म्हण प्रतिमा आशिल्लो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाची भूमिका ह्या बाबतीन महत्वाची थारतली। म्हणजेच ह्या मंत्रिमंडळाचेर प्रमोद सावंताचोच प्रभाव आसतलो इतले खरे। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। 29 मार्चाक गोंयच्या सभापतीची वेंचणूक जातली। भाजपा वटेन काणकोणचो उमेदवार रमेश तवडकरान अर्ज दाखल केलो, जाल्यार काँग्रेसी वटेन नुवेच्या आलेक्स सिकेरान अर्ज दाखल केला। भाजपान 25 आमदारांचो तेंको आशिल्ल्यान सभापती भाजपाचो जातलो असो विश्वास उक्तायला, जाल्यार दुसऱ्या वाटेन 15 आमदारांचो तेंको घेवन काँग्रेस आपलोय उमेदवार येवपाक शकता असो दावो करता। भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आम्ही स्पीकर पोस्टा खातीर आमचे सिनियर भारतीय जनता पार्टीचे लेजिस्लेचर रमेश तवडकर जे काणकोणांतल्यान तिसरे फावटी निवडून आयिल्ले आसा
हांचें नॉमिनेशन आमी फायल केलां आनी हें नॉमिनेशन फायल करपा खातीर एका प्रोपोजर म्हणून एलेक्सो रेजिनाल्ड इंडिपेंडंट MLA आशिल्लो, ताका सेकंडेड बाय सुभाष फळदेसाय आशिल्लो. त्याच बरोबर आमी दुसरें नॉमिनेशन तांचें ताका प्रोपोज्ड बाय सुभाष शिरोडकर हांच्यांनी केल्लें आनी सेकंडेड बाय एलेक्सो रेजिनाल्ड. थर्ड नॉमिनेशन वीच इज प्रोपोज्ड बाय जेनिफर मोन्सेरात आनी सेकंडेड बाय निलकंठ हळर्णकर. ह्या 6 जाणांनी ताका प्रोपोज्ड आनी सेकंडेड केले आसा. अशे 3 फॉर्म आमी तेंचे ऑलरेडी सबमीट केल्या. स्पिकराचे इलेक्शन हे परवा जातले. भारतीय जनता पार्टीक फाल्यां दनपारा पर्यंत नॉमिनेशन फायल आशिल्लें, सो तेन्ना आमी आयजूच नॉमिनेशन फायल केलां. फाल्यांच्या कार्यक्रमात व्यस्त शेड्यूल आसल्या कारणान भारतीय जनता पार्टी आमचो कॅन्डिडेट आमदार रमेश तवडकर हे सभापती पोस्टाचेर पूर्ण बहुमतान निवडून येतले हाची आमकां खात्री आसा. दोतोर प्रमोद सावंत आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह आणि JP नड्डा हांच्या हाजेरींत गोंयच्या मुख्यमंत्री पदाचो सोपूत घेतलो. ह्या वेळार तांणी गोंयच्या साबार जनतेचे तशेंच भाजपा कार्यकर्त्यांचे उपकार आठयले. नमस्कार. फाल्यां 28 मार्च हांव परत एकदां गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून शपथ घेता. म्हज्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळांत गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणण्यापेक्षा मुख्य सेवक म्हणटलो हांव. म्हाका काम करपाची संद म्हज्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांत म्हज्या बरोबर आसलेल्या आमदारांनी, म्हज्या केंद्रीय नेतृत्वात 3 वर्सांची संद तुमच्या मदीं काम करपाची म्हाका मेळ्ळी आनी त्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळांत सगळ्या आमदार मंत्र्यांच्या बरोबरूच गोंयच्या सगळ्या जनतेन म्हाका सहकार्य दिलें. त्या बद्दल खरोखरूच हांव सगळ्यात पयली तुमचो सगळ्यांचो उपकारी आसा. ह्या 3 वर्सांच्या कार्यकाळांत आमी जायतीं कामां केलीं आनी जायतीं कामां करपाची आसा. पण विशेश करून ह्या 3 वर्सांचो कार्यकाळ खरें म्हटल्यार कोरोनाच्या महामारीत संकटात गेली. त्याच बरोबर फ्लड आसतलो, तावते, सायक्लोन आसतलो, अशी वेगवेगळी संकटां गोंय सरकारचेर गोंयचेर आयली. बट तुमच्या सारकेल्यांचो सगळ्यांचो सपोर्ट, तुमचो सगळ्यांचो आधार आनी देवाची शक्ती आमच्या बरोबर आसल्या कारणान आमी ह्या सगळ्या संकटाचेर सगळ्यांनी मेळून मात करपाक शकले. आप कार्यकर्त्यांनी आयतारा पेट्रोल आणि डिझेलाच्या दरान वाड जाल्ल्यान पणजे बस स्टँडार मोर्चा काढलो. येता त्या 2-3 दिसांनी सुमार 15 ते 20 रुपयांनी पेट्रोल दरांत वाड जातली अशें सिद्धेश भगतान म्हणले. जाल्यार दर वाड जाला ताचेर लोकांनी अजाप जावचे न्हय, कारण वेंचणुके आदीं वाटिल्ले पयशे भाजप सरकार वसूल करूंक सोदता असो खर आरोप राजदीप नायकान केला. सरकारान फटयले फटयले रे फटयले सरकारान फटयले फटयले रे फटयले सरकारान फटयले. आयले ना रे आयले ना अच्छे दिन आयले ना आयले ना रे आयले ना अच्छे दिन आयले ना आयले ना रे आयले ना अच्छे दिन आयले ना अच्छे दिन कहाँ गए भाई कहाँ गए. 5वो दीस खंय तरी पेट्रोलाचो प्रायस वाडयत आसा आनी अशें दिसता की फाटले आनी कितलेशे दिसा नंतर पेट्रोल खंय तरी 20 ते 15 रुपयांनी वाडटले. होच अच्छे दिनाचो प्रॉमिस ह्या सरकारान दिल्लो काय कितें? हेच अच्छे दिनाचे कॅरट दाखोवन लोकांक आमच्या गोंयकारांक फटयल्लो काय कितें? मॅनिफेस्टो काडिल्लो तेमी इलेक्शनाचो 3 सिलिंडर फ्री दितले म्हणून. आमी तेन्नाय बोवाळ घालताले, तेन्नाय लोकांक सांगताले हे 3 सिलिंडर दाखोवन 5 सिलिंडराचे पयशे तुमचे कडल्यान घेतले म्हणून. तुम्ही हे विसरले की ते सांगताले की आमी तुमकां म्हारगाय काबार करतले म्हणून. आयज फाटली 10 वर्सां जाली म्हारगाय वाडत आसा. हांव दोतोर प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां किंवा नरेंद्र मोदीच्या कानार घालपाक सोदतां, निदान शपथ घेवपाच्या तरी मातसो थार जर आसलो. फाल्यां शपथ घेवच्या पयलीं तुमी लोकांच्या पेट्रोलाक उजो लायला, सिलिंडराक उजो लायला, हें चलयलां कितें? आनी गोंयकारांनी अजाप जावपाची गरज ना. ते सरळ सांगता तुमची मतां आमी विकती घेतल्या, तुमकां इलेक्शनाचे 2 दीस पयलीं आमी 1000, 2000, 5000 रुपया दिल्या, ते आमी खंयच्यान भरून काडपाचे. सो हे भरून काडपाचेंच काम आमच्या सरकार हेज्या प्रमोद सरकारान आनी मोदी सरकारान केल्लें आसा. अजाप जावपाची गजाल ना, कारण हे लोकांक हे लोकशाहीचो मार्गान न्हय, हे फक्त विकते घेवपाचे, मतां जोडपाची. ईस्ट लंडनातल्या एका रेस्टॉरंटान गिरायकान चलयेचो खून केल्ल्याचो व्हिडिओ सद्याक सोशल मिडियाचेर बरोच व्हायरल जावपाक लागला. ही चली गोंयची आशिल्ल्याचे कांय जाण उलयतात. 25 मार्चाक ही खुनाची घडणूक घडली.
न्यूहॅम हांगासरल्या इंडियन रेस्टॉरंटान हैदराबादवाला हांगा गिरायकान टेबलाचेर बसून जेवताना दिसता। चली त्या टेबला कडेन वयता तेन्ना अचकीत तो गिरायक तिचेर चाकवान हल्लो करता। ह्या हल्ल्यान ते चलयेचो खून जाला। सुत्रांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही चली गोंयची आसा अशें कळून आयलां। नव्या राजभवनाच्या बांदकामा खातीर गोंय सरकारा कडेन जमीन निश्चित केल्या। एका उंचेल्या अधिकाऱ्यान ह्या विशीं म्हायती दिली। बांदकाम डिझायन आनी सरासरी मोल निश्चित केल्या उपरांत ही फायल मंजुरी खातीर सरकारा कडेन धाडून दितले। रेराकडेन कागाळ केल्ल्याच्या वादावयल्यान प्रभू मोनी हांच्या चल्याचे अपहरण करून ताका मारपेट करपाचे प्रकरण घडला। ह्या खातीर पर्वरी पुलिसेन 9 जाणांचेर गुन्यांव नोंद केला। ही घडणूक पर्वरी ALPS व्हॅली हांगा घडली। पुलीस ह्या विशीं फुडलो तपास करतात। कोस्तवाडा कामुल्ली हांगच्या मरण आयिल्ल्या सालुझिनो जानुआरियो आग्नेल दी सांता मारिया हांचो वारसदार म्हण फटीची कागदापत्रां करून जमीन जप्त करपाचो प्रकार उक्ताड्यार आयला। ही बेकायदेशीरपणां 10 डिसेंबर 2021 ह्या दिसा जाली अशी म्हायती म्हापसा पुलिशेन दिल्या। सुमार 4 लाख चौखण मीटर जाग्याचे बोगस कागदापत्रां करून सरकारी यंत्रणेकारांक फटयला अशें ह्या प्रकरणाचो तपास केल्या उपरांत कळटा। ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास पुलीस करता। युवकांक मार्गदर्शन दिवप म्हळ्यार भाशेक समृद्ध करप। 21व्या कोंकणी युवा साहित्य संमेलनान ह्या तरेचो वावर फाटल्या कितल्याशाच वर्सांसावन सुरू आसा। पर्वरी जाल्ल्या 21व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाच्या दुसऱ्या दिसा साहित्य प्रकारा विशीं मार्गदर्शन दिवपाक नामनेचे साहित्यीक आनी मार्गदर्शक हाजीर आसले। युवकां खातीर कथा, कविता, पुस्तक परीक्षण आनी व्यक्तिचित्रणां सारक्या सर्तींचे आयोजन केल्ले। सर्तीन वांटेकार जावपी तशेंच साहित्याची आवड आशिल्ल्या युवकांक योग्य मार्गदर्शन मेळचे होच हावेस बाळगून ह्या कार्यशाळांचे आयोजन दर वर्सा युवा साहित्य संमेलनाच्या माटवान जाता। आता घेऊया एक ल्हानसो विसव। फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। कितें या तत्वाचो सोद अखंड चालू आसा। गोंयचे स्थापने पासून ते आतां मेरेन आनी फुडाराकय हो सोद चलतलो। या तत्वाक घटमूट करप, गोंयकाराक घट करप, बलवान करप हे आमचे ध्येय, हे आमचे ब्रीद। या तत्वाचो सोद घेवपी लोकांच्या फाटल्यान आमी उबे रावतले आनी गोमंतक टीव्ही गोंयकारपणाचो बावटो उंच धरतले। वित्सवा उपरांत तुमकां परत एकदा येवकार। आता नदर मारुया फुडल्या खबरांचेर।
काणकोणच्या खोला बीच रिसॉर्टान बेकायदेशीरपणान दोंगर कातरून बांदकाम केल्ल्याचो निष्कर्ष राष्ट्रीय हरीत लवादान काढला. हरीत लवादान रिसॉर्टांतल्या रचनेविशीं संयुक्त समितीच्या अहवालांतल्यान निष्कर्षाचेर दुबाव उक्तायलो. नेमांचें उल्लंघन करून रिसॉर्टान बांदकाम केल्ल्याचें हरीत लवादान म्हणलां. इनासियो परेरान ह्या विशीं हरीत लवादान कडेन कागाळ केल्ली. द्वारका इको बीच रिसॉर्टाच्या बांदकामाक ताणें आवाहन दिलें. दोंगर तशेंच खार फुटी कातरून आनी खडीत भर घालून हे बांदकाम केल्लें. गोंय दर्यादेग वेवस्थापन अदुसुचोवण्यो फाट्यार मारून हे बांदकाम केल्ल्याचें हरीत लवादान सांगलां. फाटल्या 5 दिसांसावन पेट्रोल दरांत वाड जायत आसा. पेट्रोला वांगडा आतां नुस्तें, खावपाचें तेल आनी भाज्यांनी लेगीत वाड जाल्या. ह्या दर वाडीक लागून सादारण मनशाचे जिणेचेर परिणाम जाल्ल्याचें दिसून येता. पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा रिपोर्ट. दिसासावन राज्यात पेट्रोल डिझेलाच्या दरासयत खावपाच्या तेलाच्या दरात लेगीत बरीच वाड जाल्या. या दर वाडीक लागून सर्वसामान्यांचे बजेट सामके हल्ला. फाटल्या कांय म्हयन्यांत कांदे, बटाट आणि टोमॅटोचे दर थीर आसात, मात पालेभाज्यांच्या दरात चढ उतार चालूच आसा. फाटल्या दिसांनी 50क 10 लिंबू मेळटाले, तेच आता 50क 8 लिंबू मेळटात. हिरव्या मिरसांगेची तिखसाण तिच्या दरा भशेनूच तीख जावन झोमत आसा. भाजीपालो, नुस्तें, दाळी, खावपाचें तेल ह्या सगळ्यांचोच दर तेंगशेर पाविल्ल्यान सर्वसामान्यांची दिसपट्टे जीण सामकी हल्ल्या. 5 राज्यांच्या विधानसभा वेंचणुके उपरांतूच दरात वाड जाल्ल्यान संसदेत सरकाराक बरेच धारेर धरपाक लागल्यात. ही म्हारगाय आनी कितली वाडटली असो प्रश्न सगळ्यांकूच पडला. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. वेंचणूक हल्लो म्हूण तृणमूल काँग्रेस पक्ष गोंयांतल्यान वचची ना. पक्षाची मुळां घटमूट करपा खातीर पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते ह्यान फुडें वावुरतले अशें विधान तृणमूल काँग्रेसीचो अध्यक्ष किरण कांदोळकरान केलां. तृणमूल काँग्रेसीक गोंयची विधानसभा वेंचणुकेची तयारी करपा खातीर खूब कमी वेळ मेळ्ळो. त्या खातीर पक्ष हारलो अशें तो म्हणटा. इतल्या मजगतीं आयतारा दिसा तृणमूल काँग्रेसीच्या केंद्रीय फुडाऱ्या वांगडा गोंयच्या कार्यकर्त्यांची बसका जाली. ह्या बसकेन ह्यान फुडें गोंयच्या सगळ्या वेंचणुको लडोवपाचो निर्णय घेतला अशें ताणें सांगलें. पक्षांतल्या राजिनामो दितात तांकां आमी थारोवंक शकनात, मात पक्षाची रुजवण घटमूट करून तृणमूलाक गोंयांत रुजोवपा खातीर पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते काम करतले अशें ताणें सांगलें. आयज आमची TMCचे जे सगळे आमचे कॅन्डिडेट आसले, थोडे 1-2 सोडले जाल्यार बाकीचे सगळे कॅन्डिडेट्स आनी पार्टी ऑफिस बियरर हांची रिव्यू मिटींग आसली, इलेक्शन रिव्यू मिटींग, की कित्याक लागून आमी हार जाली आमची, कित्याक लागून डिफीट जाली आनी सगळे बाकीच्यो गोश्टी ज्यो आसल्यो. हे मिटिंगेन आमचे जे TMCचे पार्टीचे लिडर, नॅशनल लिडर सौरभ चक्रवर्ती असलो, सुष्मिता देव असली, अशोक तन्वर असलो, डेरिक ओब्रायम असलो, लुइजीन फालेरो, चर्चिल आलेमांव, हांव असलो एज अ प्रेसिडेंट म्हणून. आनी हितूनसून आमी सगळ्यांचे आयकून घेतले. 3-4 वरां आमची मिटींग चल्ली. सगळ्यांचे आयकून घेतले कितें डिफिकल्टीज येयल्यो तेंकां, कितें इलेक्शनाक कितें कितें प्रॉब्लम्स जाले, कित्याक लागून कशें कितें हें जालें, सगळें डिफीट जाली. हेजेर सगळ्यांचो आमी आढावो घेतलो आनी फुडलें नियोजन कशें करप हें आमी ठरोवन दवरलें. पळय, अजुनूय हांव सांगता, अजुनूय खुबशे जाण राजिनामा दिवपाक शकता. TMC हांवें सांगलें तशें नवो पक्ष आहा. 3 म्हयने जाल्ले लोक येयल्ले भितर, कोणाक तेजी तत्वां आवडोंक नासतली, कोणाक बाकीच्यो गोश्टी आसतल्यो, कोणाक जाय तशें जावंक नासतलें आनी कितें कितें वेगळें वेगळें आसूंक शकता. अशें राजिनामा दिलो म्हणून पार्टी सोंपता अशें न्हू. असंख्य आयचे पार्टीचे मिटिंगेक आमचे उणे उणे 40 ते 40च्या वयर प्रमुख कार्यकर्ते आसले, तरी पूण खुबश्यो जाणांक आमी सांगूंक पावोंक ना. रशिया युक्रेन युद्धाक म्हयन्या वयर जाले. युक्रेनान डॉनेस्क आनी लुहान्स्काच्या दिशेन फाटोफाट 7 हल्ले केल्ल्याचो दावो केलो. ह्या हल्ल्यांत 139 भुरग्यांक मरण आयलें, तशेंच 205 परस अदीक लोकांक दुखापत जाल्या. हातूंतल्या रशियेच्या रणगाडे आनी आर्मांनी सुसज्ज आशिल्ल्यो गाडयो काबार जाल्ल्याचे नदरेमुखार येता.
मध्य प्रदेशाचे आदले मुखेलमंत्री आणि काँग्रेसीचे खडेगाठ फुडारी दिग्विजय सिंग हांका इंदूर जिल्लो न्यायालयान एका वर्साचे बंदखणीची ख्यास्त फरमायल्या. 2011 भाजप युवा मोर्चाच्या एका कार्यकर्त्याक मारबडय प्रकरणात तांकां ही ख्यास्त जाल्या. देशाच्या सीमेचे रक्षण करपी जवानांचे काम मोलादीक आसा. त्या खातीर दर एकल्यान तांचो अभिमान बाळगुपाक जाय अशें मत हिमाचल प्रदेशाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकरान व्यक्त केला. जवानांच्या कार्याक महत्व दिवन एक राखी सैनिका खातीर हो उपक्रम आमी सुरू केला अशें ताणें सांगले. ते श्री शनेश्वर भजनी सांस्कृतिक संस्थेच्या 66व्या वर्धापन दिसाच्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ते जे थंय आमचे सैनीक आसात जे आमचे सगळ्यांचे रक्षण करतात दोळ्यांत तेल घालून, ते सैनीक कितें करतात तांचे ते लागच्यान जीवन पळयलें की जे आमचे सतत रक्षण करीत असतात. आज आमी हांगासर हो जो हांगासर कार्यक्रम करतात, हो कार्यक्रम सुद्धा ते थंय सीमेचेर आमचे रक्षण करतात म्हणून आमी आज हांगा कार्यक्रम करू शकतात. पेट्रोल, डिझेल, घरगुती गॅसीचे दर दिसान दीस वाडत असताना आता वखदां लेगीत म्हारग जावपाची आसात. भलायके खातीर गरजेची आशिल्ल्या वखदांच्या दरांत 1 एप्रिलाच्यान वाड जातली. सुमार 800 वखदांचे दर 10% वाडटले. त्या खातीर भलायकेची जतनाय घेवप आता म्हारग जातले. कोरोना महामारी आयल्यापासून वखदांच्यो किमती वाडोवच्यो अशी मागणी ह्या क्षेत्रांतल्यो कंपनी करताल्यो. निमाणे वखदांचे दर 10.60% वाडोवपाक मंजुरी दिल्या. देशांत सुरू आशिल्ल्या फुकट रेशन येवजणेची मुजत 30 सप्टेंबर 2022 मेरेन वाडयल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला केंद्रीय मंत्रिमंडळाचे बसकेन हो निर्णय घेतला. फुकट रेशन येवजणेची मुजत 31 मार्चाक सोंपपाची आसली, पूण केंद्रीय मंत्रिमंडळान हाका सप्टेंबर 2022 मेरेन मुजत वाड दिल्या. देशांतल्या 80 कोटी परस चड लोकांक पयली प्रमाणूच हाचो लाभ घेवपाक मेळटलो. खुद्द प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें ट्वीट करून अशी माहिती दिल्या. मुरगांव नवे वर्स येवकार समितीन दर वर्सा प्रमाण ह्याय वर्सा संवसार पाडव्या निमतान मिरवणूक काडपाचें थारायला. हिंदू नवे वर्स येवकार समितीचे संयोजक नितीन फळदेसाय हांणी ह्या विशीं माहिती दिल्या. देव दामोदराक नाल दवरून ही मिरवणूक काडटले. स्वातंत्र्य पथा वयल्यान मुरगांव बालिके मेरेन ही मिरवणूक आसतली. उपरांत जाहीर सभा जातली. या वर्सा शोभायात्रेक जवळजवळ 1000 लोक येवचे असो एक प्रयत्न समितीच्या मार्फत जाल्लो आसा आणि समितीन आतां पर्यंत 4-5 बैठके घेवन हो प्रयत्न जो आसा तो सगळे कडेन सुरू केल्लो आसा. अनेक देवस्थानच्यो कमिटी जी आसा, समिती जी आसा, हे देवस्थानचे समिती सुद्धा ह्या सगळ्या हेतून हिरिडीन आपलो सहभाग दितात आणि ह्या शोभायात्रेक मोठ्या प्रमाणात उपस्थित रावपाची त्यांची तयारी आसा. त्याचबरोबर शोभायात्रा जाल्या नंतर जी सभा जाता ती सभेक ह्या वर्सा आमी प्रमुख वक्ते म्हणून आणि कार्यक्रमाचे अध्यक्ष म्हणून श्री रमेश शिंदे हे हिंदू जनजागृती समितीचे राष्ट्रीय प्रवक्ता आसात. तसेच सन्माननीय अतिथी म्हणून श्री श्याम रसिक दास हे इस्कॉनचे मुरगांवचे प्रमुख आसात. हे 2 उपस्थित आसतले आणि यांच्या उपस्थितीत ती सभा जी आसा ती सभा जातली. पेडण्या वाठारांतल्या भगवती हायस्कुलान गोमंतक साहित्य सेवक मंडळान 28व्या गोमंतक मराठी साहित्य संमेलनाची कार्यावळ आयतारा दिसा आयोजित केली. ह्या कार्यावळीचे संस्थेचे अध्यक्ष रमेश वसरकर, कार्याध्यक्ष राजमोहन शेटये, पदाधिकारी सुहास बेडेकार, चंद्रकांत सांगळे, किशोर किनाळेकार, किशन फडते तशेंच हेर वांगडी हाजीर आसले. फुडली संमेलनाची 29वी कार्यावळ मडगांवच्या नावेली वाठारांत
आयोजित करपाचो निर्णय घेतला. अठ्ठावीसावं साहित्य संमेलन जेव्हा पेटण्यात घडलं, मी माझ्या पूर्ण फॅमिली सहित इथे आलो होतो. एक उत्कृष्ट आयोजन केलं होतं आणि ह्या आयोजनाबद्दल मी आपणास सर्वांचं अभिनंदन करतोय. कारण एवढी मोठी ती जबाबदारी घेऊन ती आर्थिक असू द्या, ऑर्गनायझेशन पार्टची असू द्या, पण तुम्ही ती यशस्वीरित्या पेललं आणि एक उत्कृष्ट असं संयोजन घडवून आणलं. तुम्हाला प्रतिसाद पण चांगला लाभला. म्हापशा नवे वर्स समितीन 2 एप्रिलाक गुढीपाडव्याक खासा सांस्कृतिक कार्यावळीचे आयोजन केला. म्हापशेकार सेगीत 18 वर्सां सावन ह्या कार्यावळीचे आयोजन करतात. तशेंच सांजेच्या 6:30 वरांचेर भारतीय इतिहासाची भांगराई पानां ह्या विशयाचेर खासा कार्यावळ जातली अशी माहिती अनिल सामंत हाणें दिल्या. गेल्या 18 वर्सां 9 वर्सां स्वागत समिती मोठ्या प्रमाणात ह्यो कार्यक्रम सादर करीत येयल्लो आसा आणि येता ते 19वे वर्स आमी अशेंच मेहनत घेवन आनी मोठ्या संख्येन ह्यो कार्यक्रम सादर करतले अशी आमची सगळे आमी कष्ट करून हे सादर करतो. कारण गोव्यामध्ये सगळ्यात प्रथम 18 वर्षापूर्वी जो घराघरामध्ये होत होता गुढीपाडवा, त्याला सार्वजनिक गुढीपाडवाचं स्वरूप हे सर्वप्रथम 18 वर्षापूर्वी म्हापशातील जी आपली समिती आहे सार्वजनिक गुढीपाडवा उत्सवाची, त्यानं पहिल्यांदा सुरू केलं आणि याचे फार अतिशय उत्तम अशा प्रकारचे परिणाम संपूर्ण गोमंतकामध्ये दिसून आले. सकाळचे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव तुमचो निरोप घेता. फुडल्या खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.